करमल घाटार दिसान दीस आडमेळी वाडत चल्ल्या। अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम करून रस्तो लेवल केलो ना। ते भायर रस्ते कुशीक माती घातिल्ल्यान गाडयांक आडमेळी येतात। आयकात काणकोणच्या नगरसेवकान दिल्ली पुराय माहिती। सरकारान 15 मेच्या नंतर रस्त्याचे खणपाचे किंवा त्या संबंधीत काम करचे न्ही अशें इन्स्ट्रक्शन दिल्लें। कारण इतल्या खातीरच की रस्तो जर खडलो आनी जर पावस पडलो जाल्यार मागीर थंयसर गाडी वयताना प्रॉब्लेम जाता। सध्या काणकोण तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी मडगांवच्या दिशेन वयता आनी जो आमकां करमल घाट लागता, ह्या करमल घाटाचेर एका सायडीन अशाच पद्दतीन अंडरग्राउंड केबलिंग करपा खातीर रस्तो खडलो आनी तो खडलो 15 मेच्या आदीं खडलेलो आशिल्लो। पूण ताजे नंतर खऱ्या अर्थान थंयसर फातर घालून ती जमीन घट्ट करपाक जाय आशिल्ली, जेणे करून दोन गाडयांक सायड दितना थंयसर जर एखाद्या गाडयेचो टायर गेलो जाल्यार भितर रमचो न्ही किंवा गाडी पलटुची न्हय अशे तरेची दक्षता घेवपाची आशिल्ली। पूण दुर्दैव अशें की कॉन्ट्रॅक्टरांनी खडल्या उपरांत ज्या तरेन फातर घालून रस्तो परिपक्व करपाक जाय तें केलेंच ना आनी तशेंच सोडलें आनी ताका लागून सध्या गाडयो पडपाचो सिलसिला म्हणटा तो चालूच आसा। ह्या संबंधीन काणकोणचे एक नगरसेवक शुभम कोमरपंत हाणेन हो विशय PWD कडेन पावयलो आनी ताज्या नंतर आयज PWD आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे केबल घालता हांचे जॉयंट इन्स्पेक्शन जालें आनी हो जो इशू कितें आसा तो पावस जेन्ना कमी जातलो त्या वेळाचेर जाग्यार घालतले अशें त्या वेळार ताणें सांगलें। शुभम भाऊ, आयज तुमचें कितें आशिल्लें ऑफिसरांक घेवन हांगासर? कालच तुमी पळयलें आसतलें की हिंगा गाडी रोमिल्ली ती लायट मोटर व्हेकल, असो हेवी व्हेकलूय बीन न्हू। आमी तांकां म्हाका दिसता हांवें 2 फावटी कळयल्लें, इवन इलेक्ट्रिसिटी जेई ताकाय कळयल्लें आनी आमचो हायवे ताकाय सांगलें की पळय आतां तुगेलो जशें तुमी आतां पळयल्लें आसतलें की हो रोड असोच नॅरो करमल घाट म्हणटा तो पयलींसान रिस्कीचो घाट जाल्लो आनी आतां हेंच्यान कितें केलां की ते रोड सायडीच्यान तुगेली अंडरग्राउंड केबलिंग केल्लें आसतना तें तशेंच कशें तशेंच सोडून गेलां। म्हणजे लेवलिंग केलें ना, तेजें हें कांय ना, लोबर मांडला कांय ना। आतां ही पळोवपाक गेला पळय आतां तेमी हो एक्सटेंड केला, हो एक्सटेंड करता आसतना हो लेवल तेंच्यान मेंटेन केलो ना, तो जालो लेवल सकयल। दुसरी गजाल तितून रोबोल मांडपाक जाय आसलो, ही घातली पळय शेडी माती, ह्या शेडी मातीक मनीस चलपाक गेल्यार मनीस भितर वयता जाल्यार ती उरतली कशी? एटलिस्ट तुमी पब्लीक सेफ्टी लागून मातशें तरी हें करा न्हू। आतां ह्या म्हयन्याक आतां इवन जून म्हयनो लागता आहा, जुलय ऑगस्ट म्हयन्यान एक गाडी तरी अशें करून उरतली काय कितें? आज समज ही लायट मोटर व्हेकल हें जालें जाल्यार ट्रकाची हालत कितें जातली? म्हणजे एवरी टायम आमी अशेंच तुमी कितले आमी रिपोर्ट करता की अशें गेलो की तुगे ट्रक रोखडेच उलटा जालो म्हणून, आनी आतां तरी रिस्क तेजी आनी वाडटली। आयज तांकां डायरेक्शन दिल्लें आहा की तुमी जाता तितले बेगीन तुमी हो आहा तो लेवल करून दिया, रोबोल मांडा, जेणे करून तुगेली गाडी भितर वयची ना हेजी तुमी हें करूया म्हणून। समज गाडी भितर गेली आनी कितें जालें जाल्यार तांकां क्लियरली सांगलां ह्या हेजेर हांव कॉन्ट्रॅक्टराचेर FIR रजिस्टर करतलो। कित्याक ह्या मनशाक लागून एक कॉन्ट्रॅक्टराक लागून आमच्या गांवच्या लोकांक जावं बाकीच्या त्रास जावंक जायना। तुमी पब्लीक सेफ्टी दवरपाक जाय आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर अशेंच सोडून वयता, हेंक जबाबदार धरून हेंचेर कारवाई जावंक जाय ना। हांवें तांकां लेटर ऑलरेडी केल्लें, आतां तेतून कितें जालें हो आमकां पयलींच पावस येयलो, म्हाका एश्युरन्स दिल्लें की आमी करतले आनी जातले बेन करतले। हो पावस येयल्ल्या कारणान मातसो तुगेलो डिले जालो आनी तेंगे हें उरलें कामाचें। आमचें इतलेंच जाय की काम बेगीन जाल्लें। आमी तुगेलें फक्त गव्हर्मेंटाक क्रिटिसायज करपा न्हू, आमी काम करून घेवपाक येयला। आतां तुमी लेटर दिले उपरांत कितें हालचाली जाले? ते म्हाका एश्युरन्स दिल्ले आमी करून दितले म्हणून, जातले बेगीन करून दितले, पूण ह्या पावसा कारणान तें मातशें उरलें। आयज कितें आशिल्लें तुमच्या हांगासर? आयज हांवें तांकां जॉयंट इन्स्पेक्शनाक आपयल्लो, हायवेच्याक आपयल्लो, तुगेलो इलेक्ट्रिसिटीक आपयल्लो आनी कॉन्ट्रॅक्टराक आपयल्लो। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।